आतां जे पळय इलेक्शन कॅन्सल जालें म्हणटा तुमी इसीचेर म्हणटा इसीन करूंक जाय इसीक खबर आसा न्ही की कितें कायदो आनी कितें तें हो प्लॅन सो दिसता तुमकां बीजेपीचो 100% जो हांवें तेच सांगला की 100% हे बीजेपी ईसीआयचो वापर केला ताचेर दबाव घालून निवडणूक पण ज्या पद्दतीन सीएम हांगासर 40 मिटिंगोच खंय सीएमान घेतल्या फोंड्या सगळे व्हडले व्हडले लिडर तेंचे फोंड्या आशिल्ले प्रचारूय तेंचो तसो जाल्लो सो तांकां म्हणल्यार दिसनासलें आपलो कॅन्डिडेट जिखतलो असो ताका लागून प्रचार तांचोय जाल्लो आमचोय जाल्लो आमचे आमदार खासदार आमचे अध्यक्ष आमचे एआयसीसी इन्चार्ज तांच्यांनी हांगा प्रचार केल्लो आमचो जो उमेदवार आसा डॉक्टर केतन भाटीकर ताणेंय बऱ्यापैकी प्रचार केल्लो आमच्या बरोबर कार्यकर्त्यांची बरी फौज आशिल्ली सो आमकां आत्मविश्वास आशिल्लो मे बी ते दाखोवंक सोदताले ते एक खोटें चित्र निर्माण करताले तांकां खबर आशिल्लें की आपलो पराभव जाता म्हणून सुरवाती पासून ओके आमी फाटले या मातशें कित्याक केतन भाटीकर जेन्ना काँग्रेसीन येयलो ताका तिकेट दिली तूं हरशीं दावेदार तूं आशिल्लो आमी सगळे आतां 27 तुमी कितें करता तुमी तशेंच ती कंटिन्यू केतन भाटीकाराक तिकेट आसली काय तूं दावेदार कित्याक काल तुमचे दोग लिडरांनी ऑपोजिशन लिडर आनी एक तुमचो आमदार एडन हाणें दोगांनी सांगलेले आसात की 27 हो आमचो आमदार म्हणून पळय ते काल कितें आसा काल एक शॉकिंग कशी न्यूज आयली न्ही तातूंत म्हाका दिसता एक तांकां तो शॉक कसो लागलो आनी मे बी ते भावनेच्या भरान इमोशनल आउटबर्स्ट जालो आसतलो एलओपी कडल्यान आनी त्या भावनेच्या भरान तो ते उलोवन गेलो कित्याक आतां इतके दीस 20 दीस ताणें प्रचार केल्लो न्ही ते उमेदवारा बरोबर म्हणजे खंय तरी भावनीक मातशी तेंची एक जुळवण जाल्ली तातूंतल्यान म्हाका दिसता तो उलोवन गेलो कित्याक